भारताचो प्रधानमंत्री आनी बीजेपीचे उमेदवार ही इलिसांवां धर्मा आनी जाती वेशीं हाचो प्रचार करतात आनी हाचेर कोणूच एक्शन घेयना, सांगता रिटायर्ड इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्व्हिस हाचो अधिकारी आनी मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट हाचो आदलो चेअरमॅन अरविंद बाटेकर. ऐकात तो कितें सांगता तो. भारतांत सध्या इलेक्शनां चल्ल्यात. पयली फेज जाली. पयल्या फेजींत 102 सिटां खातीर जाग्यां खातीर वेंचणुको जाल्यो, मतदान जालें. जे एनालिस्ट आसात, सेफॉलॉजिस्ट आसात, तांच्या मतान ह्या 102 पैकी सुमार 60 ते 80 जागे इंडिया अलायन्स जिखतली. इंडिया अलायन्स म्हणजे काँग्रेस आनी हेर पार्टी ज्यो एक कडेन जाल्यात मोदी विरुद्ध, ते इंडिया अलायन्स. आता हे तांचे प्रिडिक्शन आयकून मोदी, शाह आनी बीजेपीचे सगळे फुडारी खूब नेर्वोज जाल्यात. बाबा बीजेपीचे फुडें कितें जातलें म्हणून मोदी हॅज गॉन बॅक टू हीज ओल्ड ट्रिक्स. ओल्ड ट्रिक्स म्हणजे कसल्यो? कम्युनल पोलरायझेशन करप आनी हिंदूंचे वोट आपले वोटीन ओडप. तें काम आतां सुरू जालां आनी मोदी कित्याक कितें उलोवपाक लागला. मुसलमानां विरुद्ध खूब हेट स्पीच करपाक लागला. ते हेट स्पीचचे आड सगळे ओपोजिशन लिडरांनी इलेक्शन कमिशनाक कंप्लेनी केल्यात, पूण इलेक्शन कमिशन कांयच करना, न्हिदिल्ले भशेन आसा. आनी ते IAS ऑफिसर जे इलेक्शन कमिशन हेड करतात, तांचे मुखेल आसात, ते सामके बिलो जावन न्हिदून राविल्ले भशेन रावले. ते मोदी विरुद्ध कांयच करपाक सोदनात. उद्धव ठाकरे जर जय भवानी म्हणलें जायत ताका रोखडेच नोटिसी धाडटात तूं धर्म भितर हाडटा म्हणून. आनी मोदी जय श्रीराम म्हणटा, आनी कितें म्हणटा, आनीक बजरंग बली की जय म्हणटा, आनी कितें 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 खूब म्हणटा. ताका कांयच नोटिसी वचना. म्हणून हे संबंद भारतभर आतां चल्ला आनी लोकांक चिंता जाल्या आमचे लोकतंत्राचे, आमचे ह्या कॉन्स्टिट्युशनाचे फुडाराक कितें जातलें, देशाचें कितें जातलें हाजेर सगळ्यांक चिंता जातलें. आतां फुडल्या वेंचणुकांत कितें जाता तें पळोवया. लादला म्हणजे गोंयकार भारती न्ही, गोंयकार भारती आनी कॉन्स्टिट्युशनाचे प्रिएम्बलांत कितें आसा तें तुमी सगळ्यांक खबर आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसपाक जाय. वी द पीपल ऑफ इंडिया गिव टू अवर सेल्फ दीस कॉन्स्टिट्युशन अशें म्हणून तातूंत बरयलां. हें कॉन्स्टिट्युशन भारताच्या लोकांनी केलां थ्रू द कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्ली आनी भारताच्या लोकांक दिलां, आनी कोणें दिवना. दुसरी गजाल, रियातो पळय आसा न्ही, तो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आनी दुसऱ्या पार्टीचो कॅन्डिडेट न्ही. आनी काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट जाल्ल्यान ताका हिस्ट्री खबर आसपाक जाय. आमच्या गोंयाक स्वतंत्र दिलां त्या काँग्रेस सरकारान. तेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लो, जवाहरलाल नेहरू आशिल्लो. आमकां कोंकणी भास आमची ऑफिशियल भास जी केली, राजभास केली, ती काँग्रेस सरकारान. आनी आमकां ओपिनियन पोल दिलो तो काँग्रेस सरकारान. आनी आज जे आमचे स्टेट गोंयांत जाला ते काँग्रेस सरकाराक लागून. आनी म्हणून आनी ताज्या भायर रियातो पळय आसता तो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट. अशें आसतना असो स्टेटमेंट करप ही सामकी चूक. देव बरें करूं. राजदीप नायक.